बुधवारा रातीकडेन तमिळनाडूतल्या कुट्टूर जिल्ह्यात एक भिरांकूळ अपघात घडलो। या अपघातात 9 जाणांक मरण आयला आणि 4 जाण जखमी जाल्यात अशी माहिती मेळ्ळा। बशीचो टायर अचकीत फुटलो आणि ड्रायव्हराचो बशीवयलो नियंत्रण सुटलो आणि तो बसी सयत दुसऱ्या लेनीत भितर सरिल्ल्यान हो भिरांकूळ अपघात घडला अशी माहिती मेळ्ळा। बशीच्या ह्या भिरांकूळ धपक्यान गाडयेचो चुरो जालो। मरण आयिल्ल्या लोकां मदीं 5 दादले आणि 4 बायलां 2 वेगवेगळ्या गाडयांनी आशिल्लीं। तांकां जागेरच मरण आयले। जखमी जाल्ल्या 4 जाणांचेर हॉस्पिटलात अजून उपचार सुरू आसात। तातूंत 2 भुरग्यांचोय आस्पाव आसा। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कर्नाटकात एके लॉरीन खासगी प्रवासी बशीक धपको दिलो आणि उपरांत दोनूय गाडयांक भिरांकूळ उजो पेटलो। ह्या अपघातात बस पुरायपणान लासून गोबोर जावन तातूंत आशिल्ल्या सुमार 5 प्रवाशांक मरण आयले, जाल्यार 20 जाण जखमी जाल्यात। ही बस बंगळुरू सावन शिवमोगा मार्गान गोकर्णा वचपाची आशिल्ली। ही बंगळुरू सावन गोकर्णा दिकेन वताली तेन्नाच हो अपघात घडलो। अपघाता वेळार गाडयेंत 30 प्रवाशी आशिल्ले असो अदमास आसा। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।